माझे नाव मिलाग्रीन नेर्राची. ह्या भुरग्याक जायते शिकपण आले. हांवें ब्रदरीक सांगलें ऑगस्ट सप्टेंबर जायते ताका त्रास जातालो, जायते ताका चलोंक जायना जालें, जेयना जालें, काय उलोवंक पासून म्हाका जालें. आनी एक दीस ब्रदरीक सांगलेलें तुमकां पयलीं ट्रेनिंग दिल्ली आनी हांव परत दितां, कित्याक हांव खोशयेन ही भुरगीं चेडूं इसर येयलां बॉम्बे आसता तें. आनी ब्रदरीक सांगलेलें हें जाता ताका जेयना उलयना आनी शिकपण तेणी डॉक्टरीन सांगलेलें तकलेचें ऑपरेशन करूंक जाय म्हणून. जायते ताका त्रास येयलो पूण ब्रदरीक सांगलें तें ब्रदरीक सांगलें मागता म्हणून पूण आनी तेल दिलें म्हाका आनी हांवें मुंबय धाडलें आनी ते तेला वरवीं उलोवंक लागलें, जेवंक लागलें आनी चलोंकूय लागलें. ताका दिसाना पासून जालें तेजे दोळ्यांनी ताका खूब त्रास जातालो आनी 2 फावटी एडमीट जालें आनी ताका जेजून आपलें रगत दिलें आनी ताका बरें केलां आनी सर ताका हाडला म्हणून हांव जेजूक आर्गां दिता आनी ब्रदरीक थँक्यू म्हणटा. मोगाच्या बाबयनानो ही रिटा फर्नांडीस कुडाळची भयण गेल्या त्या डिसेंबर म्हयन्यान 20 तारखेर सकाळीं ती अंथरुणाचेर उठली आनी नाकांतल्यान सारकें खंय तिचें रगत देंवपा लागलें. तिणें डॉक्टर करूंक ना पूण देवाचेर भावार दवरलो आनी ब्रदरीक पयलो फोन केलो आनी मागणें कर सांगलें. ब्रदरीन मागणें करतकूच ऑलमोस्ट अर्द्या वरा भितर तिचें रगत बरें जालें. आमचो देव दोतोरांचो दोतोर व्हडल्यान ताळयो मारून देवाक आर्गां दिवया आनी ब्रदराक आनी जेजूक ती थँक्यू म्हणटा. हांव रिता कमील फर्नांडीस आरोंदा. हांव म्हजें 10 वर्सां पयलें ट्युमराचें ऑपरेशन जालां आनी म्हाका बरें ना जाल्लें. एके भयणीन म्हाका हें केलें आनी 16 डॉक्टरान ऑपरेशन करून म्हाका बरें केल्लें पूण हांवें आजून गोवाय दिवंक ना. आनी म्हाज्या घरकार एक रेडीमेड कसो पयलें तेचें एक्सिडंट जाली 30 वर्सां. तेच्या उपरांत म्हाजें चेडूं जालें. तेच्या उपरांत आतां बायपास जाल्यार हिंदुजा हॉस्पिटलान 12 वर्सां जालीं. आतां तो बरो आहा आनी आतां एक आमी आयदनाचें शॉप घातलां. तें बरे भाशेन आमी दोगांय चलयता आनी आतां बरीं आसा. 2 पूत आहात ते दोगूय कामाक वयतात. 2 सुनो आहात ते घरा आसतात. योग म्हाजो धाकटो नातू 7 वर्साचो आजून उलयनात पूण आमच्या फादरीन ताका कोमजावंक फुडें काडला. सो बेगीनूच उलोवचो म्हणून हांव तुमचे लागीं आनी त्या जेजू कडेन मागता. हांव लॉरेटा आरोंदेची म्हाज्या घरकाराची गवाय दिता. म्हाजो घरकार बोटीचेर काम करता. थोडे दीस फाटीं तो कामासून घरा येयलो तेन्ना आमचें जुनें घर आसलेलें तें सारकें करुया म्हणून सांगूंक लागलो. सारकें करूच्या वक्तार कामगार आसलेले पूण तरी पूण म्हणूंक लागलो आपुणूय तांकां हेल्प करूचे साठी घराच्या वयर चडलो. घरान थोडेशें काम जालें, अर्दें जालें आनी घराचो वासो तुटलो आनी 20 फुटां वयल्यान म्हाजो घरकार सारको खाला पडलो. तेन्ना पेशंट कांयच ताका हें ना. म्हाका कितें कोणाक सांगो कितें करूं कांय खबर नासली. म्हाज्या चेडवान सगळ्यांक फोन करून सांगलें डॅडी पडला म्हणून. तेन्ना म्हाज्या मम्मीन आनी म्हाजे पती बापाय पिटरीन ब्रदरीक सांगलें. ब्रदरीन म्हटलें आनी आपल्या मागण्यान घेतलें. सांगलें 9 दीस ताका कांयच जावचें ना. 9 दिसान तो सारको बरो जातलो. तुमी कांयच भियेनाकात. आनी तशेंच जालें. 9व्या दिसा म्हाजो घर म्हणजे आदींच सुदीर येयलो पूण ताका कांयच दूख जावंक ना. सारको बरो जालो. ह्या तिच्या आमचे कडेन जेजून व्हडली मिलाक करून दाखयली. ह्या तिच्या उपकार देव काळजांता जेजूक आर्गां दिता. तशेंच बरें मागला तिच्या टिमीन मागला देखून तांकांय देव बरें करूं. थँक्यू लॉर्ड जीसस. आनीक म्हाजी दुसरी गवाय आसा. म्हज्या भयणीचें चेडूं ताका 15 दीस सारको एक सारको जोर येतालो. कितले डॉक्टरीक दाखयले पूण बरेंच जायनासलेलें. 3-4 वरांनी 5-5 वरांनी ताका जोरूच येतालो. मागीर 15 दिसा उपरांत ब्रदरीक सांगलें ब्रदर ताका कंटिन्यू जोर येत आसा तेन्ना कितें करूचें. ब्रदरीन म्हटलें कांय भियो नाका आनीक 2 दिसूच येतलो पूण तें सारकें नॉर्मल जातलें. ताका कांयच दुयेंस ना. आनी तेच भाशेन तेचो आनीक 2 दीस जोर येयल्या उपरांत तेचो सारको बरो जालो. त्या खातीर साठी देवाक जेजूक आर्गां दिता. तिसरी गवाय म्हाजी आसा म्हजे फ्रेंड. ताका एक घावो जाल्लो पांयाक
कितली वखदां केली पूण कांयच बरें जायनासलेलें. तेणी वखदां केली, टूप लायली, कितें कितें केलें पूण मातसो बरो जातलो, परतून व्हडलो जातलो, मातसो बरो परत थोड्या दिसांनी परतून जातलो. 18 म्हयने जाले पूण बरोच जायनासलेलो. हांवें ब्रदरी कडले एक तेलाची बॉटल येयल्लेली, ती ताका व्हरोन दिली आनी म्हटलें तूं लाय. तेणी ती सारकी 8 दीस लायली आनी आजून ताका 3 म्हयने जाले, आजून तेचो घावो परत जावंक तो सारको बरो जाता. सगळ्या खातीर देवा काळजांतान अर्घ दिता आनी ब्रदर तुका